फिशरींग जे आसा ते आमोण्यान ते बऱ्यापैकी आसा तेन्ना ते फिशरींग भावांक ज्यो सागर मित्र जो आसा तो बऱ्यापैकी हांगासर तो तुका 8 दिसांनी 1-2 फावटी हांगा येता तेन्ना लोकांक हाडून प्रत्येक वाड्यार एक बऱ्यापैकी बसका घेवन तांकां अवेरनेस करपाची गरज आसा ती गरज आमी तेंची पूर्ण करतले आनी तांकां आमी ज्यो जायत्यो स्किमी ज्यो फिशरीच्या माध्यमांतल्यान ज्यो आसा त्यो आमी दितले कारण आमच्या सरकारान आमच्या मुख्यमंत्री जो डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे आमदार जे आसा तेणी बऱ्यापैकी ही जी येवजण जी आहा ती चालीक लायिल्ली आसा थोडी आनी कामां पेंडींग म्हणजे बांदरे बांदपाचे उरल्या ते आमी फुडें दुसऱ्याच्या सहकार्यान आमी फुडें वतले तेच्या बरोबर आमी 7वी पंच मेंबर एकवट रावन तेच्या वांगडा सगळीं ही कामां दोतोराच्या अंतर्गत करतली। गांवांत महादेवाच्या देवळा लागची तळी फाटल्या हुंवारांत मातयेचो भराव येवन पुरिल्ली ती जाग्यार घालतले। आमचे महादेव टेम्पल आसा आनी जर थंय पयलीं आमची पुरातन थंयसर एक तळी आसली ती तळी जर परत आमी जर सुरवात केली ती बांदपाक सुरवात जर केली जाल्यार थंय तीर्थ क्षेत्र हें थंयसर जावं शकता आनी तें संपूर्ण आमच्या गांवांक एक बरें ठरतलें। हायस्कुलांतले इशू हाताळटले ग्रावंडाचो विशय तडीक लायतले। आमकां आमचें गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा प्रायमरी स्कूल आसा बऱ्यापैकी थंय चलता आतां तांकां थंयसर कितें सुविधा जाय हें आमकां विचार करपाची गरज आसा तशेंच आमचो ग्रावंड जो आसा ते भुरग्यां खातीर त्या ग्रावंडा खातीर आमी तो बी प्रयत्न करतले हो पंचायतीचो ग्रावंड आसा तेन्ना तांकां थंयसर तो डेवलप सारको ना तें तो डेवलप करून बरो कितें करचें थंयसर कसो डेवलप जातलो बरो एक वेवस्थीत तांकां खेळपाक मेळपा खातीर तो आमचो प्रयत्न आसतलो। तशेंच बाकीचे एग्रीकल्चर म्हूण एग्रीकल्चर किसान कार्ड किसान क्रेडीट कार्डां ही जी आसा जी कोणी घेवना तांकां सुद्दां किसान कार्डां घेवपा खातीर तेंची सर्वे करून कोणी घेवना कितें तेज्यो फॉर्मेलिटी लागता ह्यो सगळ्यो ज्यो एग्रीकल्चर ऑफिसर आहा तांकां आमी हांगा हाडून सगळे आमी तांकां सांगतले त्या नंतर तांकां बी अवेरनेस करतले आनी तांकां बी आमी कार्डां दिवचे आमी तो बी प्रयत्न करतले। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी।